दीप बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आरंभार देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली, पूण पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. देवान रचतना सगळें संपूर्ण जावन आसता, पूण आकाश आनी पृथ्वी रचल्यार पृथ्वी निराकार आसची, रिती आसची आमी पळयता. कित्या पासून ती रिती जाली? थंयसर सैतानान एक दूत तो जावन आसलो लुसिफर, आनी तो ताच्या हंकारा वरवीं तो पृथ्वेक येवन पडटा आनी सगळें तें निराकार जाता, अंधकारान बुडता आनी तें रितें जाता. तशेंच भाव भयणीनो, देवान पळयत आसतना आदी सागरामध्ये थंयसर देवाचो आत्मो आसलो आनी हें पळयलो देवान म्हळें पृथ्वेर उजवाड जावं दी म्हणून, आनी थंयसर उजवाड जालो. एका उतरान सगळी पृथ्वी रचचें आमी पळयता भाव भयणीनो, एकाच उतरान. तशेंच मनशा कुळांतय आदावन तें पाताक केल्ले वरवीं, देवाच्या उतराच्या विरोध तो गेल्ले वरवीं तोय रितो जालो, तोय काळोखान भरलो आनी ताचे तें निराकार आयलो. आनी ताचे वरवीं आमी सर्वां सकड निराकार रिती आनी अंधकारान भरलेलीं जाल्या. हर एक मनीस पातकी जालो आनी देवान तें पळयलें. देखून जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारी उतार जावन आसच्या देवान मनीस जायचें पडलें. आनी तो जेजू क्रिस्त त्या गेनेझरात त्या शहरांत येता आसतना लोक निराकार जावन आसा, अंधकारांत आसा आनी तो रितो जावन आसा. थंय येवन लोक हारी-हारींनी वाटे देगेन रावूंक लागलो. जेजू क्रिस्ताच्या आंगाचे वस्तू रापडल्यार पुरो आपूण बरी जाता, देमसार सुटात म्हणून ते पातयेवंक लागले. कित्याक असलें आकर्शण जेजू थंय जालें? कित्याक म्हळ्यार तो उतार जावन मास जावन आसा, देव तो जावन आसा म्हणून तांकां कळीत ना जाल्यार तो देवच जावन ह्या संवसारी आसलो, मनीस जालो खरें आमच्या पातकां पासत, पूण थंयसर तांच्या मोदकांत येताना देवाची सकत वाळूंक लागली. आज भाव भयणीनो, आमकांय देवाचें उतार जायचें. आमच्या जिवितांत ती अंधकार आसा, आमकांय उजवाड जाय. उजवाड तर खंय थावन येता? उजवाड देवाच्या उतरां थावन मात्र येता. आमकां कुडीक न्हय बगर आमच्या आत्म्याक उजवाड जाय. आमी निराकार आसांव, रिती आसांव आनी आमचें तें आकार ना जावंक पुरो, अंधकार भरला जावंक पुरो, पूण जेजू क्रिस्ताच्या उतरांनी आमकां उजवाड फांगता आनी तो उजवाड जावन आसा पवित्र आत्मो. ही शुभ वार्ता आमी आयकतना आमी खंय नासतल्या त्याच सुवातेर देवान आमकां वांचोवंक आमकां देवान येवजन दवरलें. जेजू क्रिस्ता मुखांतर वांचोवचें येवजन केदाळ आमी समजता तवळ आमचें तें ती बाचावी येता. वय पृथ्वी समेत निराकार जावचें देवाक खुशी जावना, बगर तर देवान रचलेल्या ताच्याच सारके सोनी स्वरुपाचो जावन रचलेल्या मनशाक तो सोडीत गाय. वै भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुजें रक्षण संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान जेजू क्रिस्ता मुखांतर केलां आनी तें संपूर्ण जालां जेजू क्रिस्ता थंय. आज आमी जेजू क्रिस्ता थंय मावार्थ दवरतना ताची शुभ वार्ता आयकत आसतना तें रक्षण आमच्या भितर येता आनी आमच्या भितर उजवाड फांगतना निराकार आसलें जेजू क्रिस्ताच्या आकारान भरता आनी रित्या आसलें पवित्र आत्म्याच्या फळांनी भरोवंक साध्य आसा. हें केवल भावार्था वरवीं मात्र साध्य. आमेन.